आमच्या दारबंदोडा, ओकाम, माटवाडा आणि शकरे म्हणटा हांगा आनी डेमार ओकामी, परत आमगेले शकऱ्या म्हणल्यार आनी दुसरे आनी एक हांगा म्हणटा धड्यार धड्यार, परत आमचे कोड्रा हे सायडी सगळ्यांक धावकोण आनी ते सायडीन आमगेले निरंकाल ते सायडीन सगळे आमकां पुलिसांनी भरपूर हेल्प केला आनी 200-300 लोक येयल्ले न्हांवपाक. तेणी पुलिसांनी सगळ्यांक अवस्थीतपणे तांकां बरे भशेन तांकां कांयच करूं ना. बरे भशेन तेंगेले सांगले त्या प्रमाणे ते गेले सांगून उदकांत देवपा दिवना पुलिसांनी. आनी पुलिसांनी बरें काम केलां. अशें आमकां फुडल्या हेका तेणी काम करतले ते अशें आशा बाळगितां आनी तेंचे हांव हें करतां. होळये दिसा 2 जाण भुरगे बरे तरणाटे भुरगे उदकांत उडी मारले आनी ते पिड्यार जाल्ले. मागीर अंदू तिणी कितें केलां, पुलिसांनी सगळ्यांनी स्टेप घेतला. कितें जाता तितलो फोर्स लायला, सगळ्यांक कडक बंदोबस्त दवरला पुलिसांनी. PSI सगळ्यांनी बरें काम केलां. फोंडा तिस्कार पुलीस आमचे आसा बरे आसा आनी अशें एक्टीव आमकां रावपाचें. आमी तांकां सहकार्य करतले, तिणी आमकां सहकार्य करपाचें अशें म्हणून हांव तेंचें अभिनंदन करतां. पुलिसांनी मंगळार दिसा दारबंदोडा पंचायत एरियेच्या ओकाम हांगा जे उदक न्हांवपा येयल्ले त्या लोकांक धांवडावन घातलेले आसा. अंदाजे 200 पेक्षा अदीक लोक आज होळी सेलेब्रेट करून हांगा उदक न्हांवपा येयल्ले, पूण तांकां हांगा न्हंयक पुलिसांनी देवपाक दिवना. सकाळच्यान ते सांजेचे 6 वरां पर्यंत हांगा फोंडेचे पुलीस हांगा गस्त घालून आशिल्ले. फाटल्या वर्साक होळयेच्या दिसाक गांजे न्हंयक 2 भुरगे बुडोवन तांकां मरण येयल्लें आनी अशी घटना परत घडपाक जायना. हेका लागून फोंडा पुलीस स्टेशनाचे PI मोहन गावडे यांनी आज दिसभर होळयेच्या निमतान मोठ्या प्रमाणात उदक न्हांवपाक लोक न्हंयचेर वयता हेची दखल घेवन आज जी गस्त घातिल्ली आसा ताका लागून स्थानीक लोकांनी समाधान व्यक्त केलें आसा. त्याच बरोबर फोंडा पुलिसांचें कौतुक केल्लें आसा. द वॉयस खातीर ओकामच्यान स्वप्नेश च्यारी. The Voice for Coin.